शेतां रोयतात त्या जमनीत पेट्रोल पंप घालपाक बाणावलेच्या लोकांनी खर विरोध केला. बाणावले पंचायतीत पंप घालपाक बोगस लायसन दिला असो आरोप कामील बार्रेटो आणि हेरांनी केला. हे बोगस लायसन बेगिनात बेगीन रद्द करचे अशी मागणी थंयच्या लोकांनी केल्या. ताना बेनावली पंचायतान ताका पेट्रोल पंप घालपाक लायसन दिलोलें पयलें आनी मागीर तेमी रिवोक केलें लायसन्स लोकांनी बोवाड केलो म्हणटा. मागीर तांकां लायसन्स फॉल्स दिलां, ताका सगळें फॉल्स दिलां. लायसन्स पंचायतान ताका दिलां फिलींग स्टेशन करपाक पेट्रोल पंपाचें आनी कंपाउंड वॉल घालपाक. आनी पंचायतान रेजोल्युशन घेतलां, रेजोल्युशन नंबर 4/126 रेजोल्युशन नंबर ऑन 29/6/2006. आनी भारत पेट्रोलियमाक ताणें लायसन्स दिवचें म्हूण तेमी रेजोल्युशन घेतलां, सर्वे नंबर 189/3 ताचो पेट्रोल पंप घालपाचो तांचो जागोच न्हू, तें दुसऱ्याचें शेत. ताचें आमचें फॉर्म 14 आसा, तें दुसऱ्याचें फॉर्म 14 आसा, तें सगळे डॉक्युमेंटाचो हें आसा फॉर्म 14. आनी ताका तेमी रेजोल्युशन घेवन थिंगा घालपाक 189/3 ताका दुसऱ्याच्या शेतांक ताका अलावड केल्लो. हांवें रायट फॉर इन्फॉर्मेशन काडलें आनी टावन एन्ड कंट्री प्लॅनिंगाक हांवें डॉक्युमेंट मागलो. डॉक्युमेंट मागतरीत सर्वे नंबर 189/4 फॉर कल्टिवेबल झोन म्हूण म्हाका डॉक्युमेंट. फोंडेचे नवे आयडी इस्पितळ चुकीच्या सुवातेर बांदिल्ल्यान पेशंट आनी लोकांक खूब त्रास जातले अशें फोंडेचो नगरसेवक व्यंकटेश नायक म्हणटा. फोंडेच्या आदल्या आमदारान आपल्याक जाय ते केल्ल्यान हो गोंदळ जाला अशें व्यंकटेश म्हणटा. सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट, पूण तें उदक खंय दितलें? आफ्टर ट्रिटमेंट केल्या नंतर तें उदक कोणाक दितलें? हेजी सद्याक दुबाव आसा, कारण हांगासर गार्डनींग करपाक झाडां चार लावपाक लुगार ना. हांगा पार्किंगेक लुगार ना जाल्यार झाडांनी खंयचे लायतले? आनी तें ट्रीट केल्लें उदक कोणाक दितलें? इतलें आसा. तेणें करून हे रेजिडेंशियल लोकांक सांगिल्लें तेंकां हें भरपूर त्रास जायका फुडें इन फ्युचर, कारण हें उदक नालांच्यान भायर वयतलें आनी जी सिवरेजीची जी हें आसा तिवूय तें नालांच्यान खंय तरी सोडटलें आनी ही सगळी अत्यंत दुर्गंधी जी आसा पळय न्ही, ही सरावंडींग परिसराक पसरतली. हांवें तेन्ना एक्स होम मिनिस्टराक हांवें सजेशन दिल्लें की एक तरी काम करा की हे रेजिडेंस आसा तेंकां खंय तरी रिअपडेट करा, जेणे करून ही सगळी जागा जी आसा रिअपडेट केल्या नंतर पार्किंग किंवां कमर्शियल युजाक जातली आनी जेणे करून हे लोकांकूय तेचो रेट बरो मेळटलो कमर्शियल केल्या नंतर. पूण आमचे त्या टायमार कोण आयकना आशिल्ले कारण तो आपल्याक जाय तेंच करतालो, खंयचेच लोकांचे कोणाचेच कांयच विचारांत घेनासतना काम करतालो. कोणाकूच फोंडेच्या किंवां खंयच्याच नागरिकाक फोंड्यान बरें बरें हार्ट अटॅक आसा, बरें बरें एडवायजर आसा, हांगसर तर हॉस्पिटल चालू केलें, हांगसर एक पार्किंग सोय ना. जे पेशंट येतले किंवां पेशंटाक मेळपाक कोण येतले तेंकां पार्किंगेची सोय हांगसर म्हणटा दिना. रोड आसचो 4 मिटर रोड, जेणे जर एक गाडी हाडली जायत येयली जायत न्ही हांगा, हांगसर दुसरी गाडी वचपाक हांगसर प्रोविजन ना. दुसरी एक गाडी खंयची पार्क करून दवरली किंवां टू व्हिलर्सूच पार्क करून दवरली जाल्यार हांगसर प्रॉब्लम जाता. दुसरें गार्डनींग करपाक म्हणटा दाखयलां ही सायड गार्डनींग करपाक, गार्डनींग करपाची तितली हे ती ना. म्हणजे हे जो प्रोजेक्ट जो आसा पळय आयडी हॉस्पिटल म्हणजे प्रोजेक्ट हॉस्पिटलाचो, हो प्रोजेक्ट हांगसर सुटेबल ना. बिरेस्तारा सावन शिरगांवां लयराई देवीची जात्रा चलता. मध्यरात्री होमखंड पेटलें. 5 दीस म्हळ्यार मंगळारा मेरेन ही जात्रा चलतली. बिरेस्तारा दनपारा देवीची चिरा भटागिरच्यान लयरेच्या देवळांत व्हेली आनी थंयच्यान ती मुड्ड्यार व्हेली. धोणांनी देवीचें दर्शन घेतलें आनी उपरांत धोण तळयेंत न्हाले. आतां देवीच्या कौलप्रसादाक सुरवात जाल्या. पळया शिरगांवचे लयराची जात्रा. आना माना देवस्थाना बारा मणे वाडियो गे जान.
तुमकां ह्यो खबऱ्यो चुकल्यो आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान हें खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.